Welcome to Goa 365's News Now. I am Manish Parab and these are the headlines. Kurti Ponda locals threatened protest over deadly open sewage chamber, demand immediate completion of work. ED unearths at least rupees 25 crore cash haul from helper linked to Jharkhand minister's aid. Country's east coast lashed by storms, thunder showers. Goa braces for light showers between 9th and 12th May. And now for the news in detail. The open sewage chamber in Kurti Ponda has become a highly contentious issue. Last month, a worker tragically lost his life after falling into it, adding to the urgency of the situation. The unclear timeline of the ongoing work has also left locals anxious and frustrated. Now, they are threatening to stage a protest in case the work is not completed immediately. Here's our reporter Krishna Naik with the details. The work on the sewage chamber began 4 months ago, but the service road has been shut for even longer. Residents say there is no clarity on when the work will be completed and the crucial road reopened for use. Here's what local Chandrakant Holkar had to say. हांगा सिवरेजीचें काम चालू आसा. हो सर्वीस रोड मेन लोकांचो येवपा वचपाचो कळ्ळें. तो सर्वीस रोडाचेर हांगा तो खणला म्हणले फाटले जवळ जवळ म्हाका दिसता 3 म्हयने जाले काम चालू आसा. पण फाटले म्हाका दिसता 15-20 दिसां पयलीं एकटो आतां खणला तितून पडून मेलो. तेज्या उपरांत जें काम बंद जालां तें आज पर्यंत बंद जालां काम. थंय व्हडले शावेर हाडून दवरलेले आसा. हो रस्तो बंद केला. कळ्ळें. आतां बंद कित्याक काम जालां खबर ना. हे काम केन्ना कंप्लीट जातलें खबर ना. सिवरेज डिपार्टमेंटान काम करपाक जाय. मे म्हयनो लागलो. फुडल्या म्हयन्याच्यान पावस स्टार्ट जातलो म्हणजे पावसान हो रस्तो असोच बंद उरतलो. हांगासरल्या लोकलायट्सांक अशें त्रास पडटले. आतां फाल्यांच्यान म्हणजे जुनाच्यान स्कूल स्टार्ट जातले. भुरगे हांगासरल्यान वयतले. मागीर भुरग्यांनी कशें वचपाचें. हांगासरल्यान स्कूल बसीस वता. मागीर त्या लोकांनी कशें वचपाचें. हांगासरल्यान लोक कामाक वता डेली. कशें वचपाचें. हो डेलीचो म्हणजे 24 hours हो रस्तो चालू आसता. ह्या लोकलायट्सां खातीर ज्या रस्त्याचो फायदो आशिल्लो तो रस्तो हांगा बंद करून दवरला. हें काम बंद कित्याक केलां. एक तर परमनंटली बंद करा आनी खड्डो तो पुरया रस्तो ओपन करा. बरें हें आतां काम अशें दवरलें जाल्यार अथंय पळयल्या जाल्यार अथंय माती डंप केल्ली आसा. आतां पावस पडटलो ती माती सगळी तेवटेन सकयल वतली. सकयल हायडगेवर स्कूल आसा म्हणजे सगळो रस्तो सगळो ग्रावंड सगळें मातयेन भरपाचें. आतां हेका कोणूच वाली ना. फाटल्या फावट हांवें म्हणलेलें काम सगळें राम भरोसे चल्लां. हें खरेंच राम भरोसे चल्लां. प्रत्येक जण इलेक्शनान बिजी आसा. हेजेर कोण लक्ष दितलो. आतां सर्वसामान्य जनतेक जो त्रास जाता तेजेर लक्ष कोण दितलो. येता सिवरेजीचो खड्डो ही बांय जी मारून दवरल्या ती केन्ना बंद जावपाची. हांव परत एकदां सांगता आमी डेव्हलपमेंटाच्या अगेन्स्ट ना. पर्सनली हांव डेव्हलपमेंटाच्या अगेन्स्ट ना. सिवरेज प्लांटाच्या अगेन्स्ट ना. पूण जो लोकां खातीर सर्वसामान्य जनतेक ज्या गोश्टीचो त्रास जाता तेज्या हांव सदांच अगेन्स्ट. जर हेजो जर त्रास लोकांक जाता आनी हेच्या खातीर जर म्हणजे धाकट्या भुरग्या पासून पायण्याच्या भुरग्या पासून 100 वर्साचो म्हातारो सुद्दां जर सफर जाता जाल्यार तेज्या हांव अगेन्स्ट. ह्या कामाचेर कितें ते जाता तितले बेगीन तेंच्यांनी डिसिजन घेवचें. गव्हर्मेंटान डिसिजन घेवचें. गव्हर्मेंटाचे सगळे मिनिस्टर्स MLA सगळे पंचा पासून ते मिनिस्टरा पर्यंत सगळे जण हितून इलेक्शनान बिजी आसा. मान्य आसा इलेक्शन जाय पूण तेज्याच खातीर ह्यो सर्वसामान्य जनतेच्यो समस्या आसा त्योय सोडोवपाक जाय. इलेक्शनाच्या नांवा खातीर ह्यो समस्या अश्यो क्रिएट करून दवरपाच्यो न्ही आनी 6 म्हयने हांगा अशें रस्तो बंद दवरपाचो न्ही. मेन रोड जर बंद करता ह्यो गाडयो आतां सगळ्यो हांगासरल्यान वयता. हो जो रस्तो आसा हो रस्तो एक्चुअली फक्त हांगासर जे लोकलायट्स रावता तेंच्या खातीर आसा. तो आतां सद्या तो आतां मेन रोड कसो जाल्लो आसा. येता ते सगळ्यो गाडयो येवणेच्यान वयता. म्हणजे थंय जे भुरगे खेळटा ते सायडीन ग्रावंड आसा. ते भुरगे खेळटा थंय जे लोक रावता कळ्ळें. तेंच्यांनी कितले सफर करपाचे. हांगासरल्यान रातचे ह्या रोडाचेर ते बॅरिकेड्स घातलेले आसा पळय ते बॅरिकेड्स घालून सुद्दां व्हडले कंटेनर येता. पयर हांगा रातच्या वायर तोडली. ती एक फॅमिली बाबडी 2 रात आनी 2 दीस काळखान उरली. तो थोकलो इलेक्ट्रिसिटी डिपार्टमेंटाक फोन करून. हांवें पर्सनली फोन केला लायनमॅनाक. कोण रिस्पॉन्स दिना. The tensions are at an all-time high with unclear timelines and disruptions to daily life. The message from the residents is loud and clear. Fix this or we will agitate. आणि फाटी तुम्ही पहिला असताना ते 100 लेबर झालो आणि
आता तो लेबर मेल्ल्याक ते सिवरेज चंबराचें काम एकदम बंद आसा. तें काम केन्ना तरी कंप्लीट जातलें. थंय लोकांक भरपूर येवपाक वचपाक सामको त्रास जाता आनी तसोच तो चंबर उरलो पावसान तितून उदक भरतलें आनी कोणूय तरी तितून पडोन मरतले. एक म्हणल्यार तो चंबर थंयचो तो एक बंद करून उडयचो. आनी दुसरी गजाल तूं पळयता आसतलें आमच्या कपलेश्वरी बायपास रोडार फाटीं एक चंबर मारलेलो. ताका कमीत कमी तो चंबर रेडी जावपाक 6 म्हयने लागले. तो बांदता म्हणटा रोखडोच फुडें आनी एक चंबर बांदलो. तो चंबर बांदून तोवूय आमचो चंबर फेल गेलो आनी तो चंबर फेल जाली. तो चंबर केन्ना भायर काडटा तेन्ना हांगा सगळी पायपलायन फोडून उडयली. आयज हांव म्हणटा ह्या चंबराचेर आमदार किंवा गव्हर्मेंट सर्वंट ऑफिसर हे खंय तरी इलेक्शनां सगळे गुंग आसा काय म्हणटा. असले गजालीचेर कोणाचें लक्ष ना. आयज चड घरात असले गजालीचेर आसपा जाय. हो शहरी चेंबर आहा तो आतां केन्ना ते बांदतले. जर तेंचे कडेन शक्य ना जाल्यार आतां रोखडोच 15 तारीख म्हळ्यार मॅची पावस सुरू जातलो. तेंचे जर बांदपाक तो शक्य ना जाल्यार तो हो चंबर बेगीनचे बेगीन हांगसर पळयचो. ना जाल्यार हो चंबर जर पळयना जाल्यार आमी सगळे गांवचे लोक येवन हर आंदोलन करतले हांगा हो चंबर पुरयचो म्हणून. ना जाल्यार अशेंच आमच्या लोकांक हांगा त्रास जातले. जर चंबर सुद्दां तेंच्यांनी बांदलो जाल्यार तांकां 15 किंवा 1 म्हयन्यान तो चंबर जायना. हो असलो चंबर बांदलो जाल्यार तांकां 6 म्हयने लागता. ताजे नंतर तो हितून माती फिलिंग करपाक कमीत कमी म्हयनो ते 1.5-2 म्हयने लागता. कोणाल तो चंबर फामात रावता तांकां शक्य ना. हांव मागता हो चंबर जाता तितले बेगीन हांगसरो पुरया. Krishna Naik and Omkar Deshprabhu for Goa 365. In Porvorim, concerns are being raised regarding a lingering safety hazard near the D.Ed college where a large chamber was excavated during construction of a sewerage tank. Despite the completion of the tank, the chamber remains open. Here's Nitiksha Gavkar with the full story. परवरी जे D.Ed कॅन्टीन आसा त्याच्या सायडीक सिवरेजीचे काम चालू आसा. हांगासर ही टँक आसा ही बांदून ऑलमोस्ट जाल्लेली आसा. तरी आसतना सायडीक आमी पळोवपाक शकता जे काय काम आसा हे अर्दकुटे आसा. खंय तरी बेगीनचे बेगीन हे काम हांगा पुराय करून जो खड्डो सायडीक आसा तो पुरोवपाची गरज आसा. बिकॉज आमी सायडीक पळोवपाक शकता की ज्या खड्ड्यान हांगा उदक आसा आनी कांय दिसा पयलीं पडिल्ल्या पावसान ते उदक सगळें भरिल्लें आसा आनी त्या उदकाकूय वास येता. खंय तरी बेगीनचे बेगीन हो जो खड्डो आसा सायडीक तो आयज पुरोवपाची गरज आसा. बिकॉज ह्या खड्ड्यान कोणूय पडपाक शकता, सुणीय पडपाक शकता. हे आतां येदे व्हडलेशें काम चालू आसा खंय त्या सायडीक आमकां सेफ्टी पळोवपाक मेळना. सो बेगीनचे बेगीन हाचेर लक्ष दवरून हांगा ह्या सायडीक चारूय सायडीन कितें तरी सेफ्टी आयज दवरपाची गरज आसा. ऑर ना जाल्यार जो खड्डो आसा बेगीनचे बेगीन आयज पुरोवपाची गरज आसा. बिकॉज ह्या खड्ड्यान आमकां गार्बेजूय पळोवपाक मेळटा आनी जे पाणी आसा हे खंय तरी घाण जाल्लेलें आसा. Diet canteen, which is near the behind Mall de Goa. So this place has been open for like almost since November. It's been like this. Earlier, before the rains, it was just like a huge, like it was just dug up and left. And now, since it's rained, it's like stagnating, and this place has become very unsafe. If you see the floor, also, it's slowly eroding. And this is not safe for animals as well as humans because there are a lot of animals around here. Last time there was a cow which had fallen in Mapsa, and it's a very similar situation that can happen here. And there's no safety as well with the winds and all, everything has been blown in. So this has been left since November, like I said. So we need to do something about this as soon as possible so that we can avoid any casualties. हांव एक लोकल उलयता परवरचे आनी हांव सद्या आतां डायट कॅन्टीन आसा न्ही परवरी एड्युकेशन डिपार्टमेंटा कडेन थंय आसा सायडीन. हांगासर न्ही खूब तेंप जालो हे वणको येदो व्हडलो खणून दवरला सिवरेजाचो आनी आजुनूय तो कांयच आजून काम तेजें चालू ना. आतां पावस ऑलरेडी लागीं पावपाक येयलो. फुडल्या म्हयन्यान पावस स्टार्ट जावंक शकता. तरी आसतना तेंच्यांनी कितेंच आजून सद्या काम करूंक ना. ऑलरेडी उदक बीन हांगा तितून पावसाचें भरलेलें आसा आनी तें स्टॅग्नंट जाला आनी हांगासर मस्किटोज बी जावन डिजीज डेंग्यू जावं फिवर बी कसले रिलेटेड डिजीज जावं शकता. स्टॅग्नंट सगळे लोक डंप करता कितें हाडून बी वेस्ट बी. आनी व्हेरी इम्पॉर्टंट म्हणल्यार हे सगळें डेंजरस आसा ह्युमन बिन्साक आनी एनिमल्सांक. आनी हांगासर ते कॅन्टिनान जे कितें जेवण बी आसता ते हांगासर ते एनिमल्सांक घालता न्ही. सो ती एनिमल्स हांगा सायडीच्यान बीन येतात आनी हांगा बाउंड्री ना कांय ना. इवन गायज येता, कावज येता हांगासर, सुणी माजरां सगळे येता हांगासर. पप्पीज आसा ल्हान तेय येता आनी हांगासर बॉर्डर ना कांय ना. मातशें जर चुकलें मातशें घसरलें जाल्यार ते डायरेक्ट भितर पडूंक शकता. आनी हांगासर कोणूच हेल्पय करपाक मागीर कोण ना. डेंजर आसा हे सारकें. रेस्क्यू करपाक बी प्रॉब्लम जावंक शकता हांगासर. आनी सारकें डेंजरस आसा हे सारकें म्हणजे सारकें
सारखे बॉर्डरीक आसा म्हणजे ते गटर ते खणलेले आसा पळय डीप केल्ले तेजे सायडीनूच सो सारके हे बेगीतल्या बेगीन काम इमिडिएटली स्टार्ट करून बेगीतल्या बेगीन मान्सुना पयलीं सोंपोवपाचें नाल्यार हें सगळें रिस्की आसा आनी दुसरी म्हणल्यार ती माती बीन आसा हांगासर ती सगळी इरोड जाला सगळी हांगासर वणके कशें पडल्या ते केन्नाय भितर वचूं शकता माती भितर वचून इरोड जावंक शकता सो इट व्हेरी डेंजरस आसा हे सगळें आनी हे कोणूच नोटिसेक कोणें हाडूंक ना अजून पर्यंत आनी तेंच्यांनी कांयच अजून इमिडिएट एक्शन घेवंक ना सो हांव मागता सगळ्या ऑथॉरिटीजा कडेन जे पंचायत आसा आनी PWD आनी जे कोण कन्सर्न ऑथॉरिटीज आसा जेंकां हें काम जेंच्यांनी हें काम स्टार्ट केलें ते इमिडिएटली बेगीतल्या बेगीन हें काम कंप्लीट करचें आनी लोकांक हें दिवचें म्हणून सुशेग दिवचो म्हणून नाजाल्यार हें व्हेरी डेंजरस आसा सारकें पावसाच्या दिसांनी हांगा जागो पसून उरचो ना ही फूल माती सगळी व्हांवून येतली आनी हांगा सगळें हें जातलें म्हणजे कितें जाय तें सांगूंक शकना सगळी माती व्हांवून वचून सगळी प्लेस पसून उरची ना चलपाक बी एक्चुली हांगा लोक खूब चलता वयता एक्चुली हो शॉर्टकट रोड आसा वचपाक भितर ऑफिसांक बीन ते अकाउंट्स आनी बाकीच्या डिपार्टमेंटा कडेन सो माझी हंबल रिक्वेस्ट आसा जे ऑथॉरिटीज आसा ते इमिडिएटली ऑन ह्युमॅनिटेरियन ग्राउंड्स एटलीस्ट बेगीतल्या बेगीन हें काम कंप्लीट करचें म्हणून. Nidiksha Gaonkar, Gautami Gaonkar and Sanika Nagwekar for Goa 365. We will take a short break. Stay with us. Welcome back. Devastating floods in Brazil's southern state of Rio Grande do Sul have claimed at least 78 lives with over 1,15,000 people displaced. President Luiz Inácio Lula da Silva arrived in Rio Grande do Sul with his cabinet to discuss rescue and reconstruction efforts with local authorities. The death toll is expected to rise further with 105 people reported missing and authorities investigating additional deaths possibly linked to the storms. Over 400,000 people are without power and nearly a third of the population lacks access to water. In addition to some 70,000 residents forced from their homes, Brazil's Civil Defense Agency also said more than 1 million people lacked access to potable water amid the flooding, describing the damage as incalculable. In the midst of the chaos, volunteers are risking their lives to rescue stranded residents, using boats and jet skis to save dozens of people trapped by the flood. With rescue efforts underway and communities rallying together, Brazil's southern state faces a long road to recovery from this unprecedented disaster. Subhashish Govekar and Sanika Nagwekar for Goa 365. We will take a short break. Stay with us.
Now for the weather. A huge storm continues to rage over the east coast with thunder showers battering the region between Bengaluru in Karnataka and Vijayawada in Andhra Pradesh. No rain has been reported on the west coast yet, but Goa is forecast to receive light showers between the 9th and 12th. The major worry is for the 7th when we'll be heading for the polling, but folks at IMD say the weather will stay dry on the day. Here's more. As Goa goes to polls on Tuesday, we expect the weather to be extremely hot and humid. Chances of heat stroke are very high, so we urge that citizens keep up the intake of water and electrolytes as they head out to vote. As an additional measure, polling booths will have coolers, lemon water, and fruit juices for voters between 9 am and 4 pm. Tuesday's high is forecast as 35 and the low as 27. However, the high humidity will ensure that the ambient temperatures are several degrees higher. Partly cloudy skies are expected on Tuesday. Light rain forecast on 9th, 10th, 11th and 12th. Temperatures remain above normal. Maximum and minimum temperatures on Tuesday 35 degrees Celsius and 27 degrees Celsius respectively. Northwesterly winds likely to increase humidity and temperatures. Bureau Report, Goa 365 with inputs from IMD. With that, we have come to the end of this news bulletin. And for more news and updates, log on to our website www.goa365.tv. Follow us on Facebook and YouTube, Goa 365 TV. Take care, stay safe and keep watching Goa 365.